Proverb chapter 30 verse 5. देवाचे हर एक उतार सत, ताचे ते आसरो घेतल्यांक तो डाल. हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12. देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक ते करे, पाजिल्ल्या दोन दारीच्या तलवारी प्रास चड कातरूंक शकता तसले प्राण आनी आत्मो, संद आनी हाडाचो सार सयत मेकळे करता पर्यंत विदूंक ताका सकत आसा. मनशाच्या काळजांतले अत्रेक ते पारखिता. Jeremiah chapter 5 verse 14. देखून सरेस्पर दळबराचो देव अशें म्हणटा, ती अशें उलयल्यान देखून हांव म्हजी उतरां तुज्या तोंडान उजो जायशी करतलो आनी ही परजा लांकूड जायशें करतलो आनी उजो तांकां ग्राशितलो. Psalm chapter 107 verse 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. Psalm chapter 107 verse 13. आपल्या कश्टान तांणी सरेस्परा उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. Zechariah chapter 2 verse 9. हांव जातलो ताचे भोंवती एक उज्याचो पागोर उलयता तो सरेस्पोर आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. Psalm chapter 130 verse 1 and 2. गुंडायतान सरेस्परा हांव तुका उलो मारता, सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिवं. Acts of Apostle chapter 10 verse 4. देवदूताक पळोवन कार्नेल भियेलो आनी कितें सोम्या म्हणून ताणें विचारलें. तवळ देवदूतान ताका जाप दिली, तुजी मागणी आनी तुजें दान धर्म देवा हुजीर पावले आनी ताणें तुजो उडास दवरला. Isaiah chapter 54 verse 13. सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सरेस्पोर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगूंक मेळटली. Matthew chapter 14 verse 21 to 31. उपरांत जेजून शिसांक दोनीर सडाशें आनी आपणा फुडें पलतडी वसाशें ताकीद दिवन लोकांक दाण्ण सोडलो. लोकांक दाण्ण जातच तो एकलोच मागणें करूंक म्हूण दोंगराक गेलो. काळोख पडटना थंय तो एकलोच आशिल्लो. तिणें दोन तडी तावन सुमार पयस पाविल्ली, पूण वारें विरोध वाळटालें जाल्ल्यान ल्हारांक ती वयर सकला जावंक लागली. फांत्याची 3 वरां उतरलेली जातीत जेजू उदकाचेर चलोवन तांचे सरशी आयलो. उदकाचेर तो चलोवन वेतना ते पळोवन ते इतले घाबरले की ते मेल्ले म्हणून तांणी भियान बोब मारली. पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, देर घेया, हांव सुतो, भियेनाकात. तितल्यार पेद्रू जाप दिवन म्हणालो, सोम्या, तूं सुतो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरशीन येवंक फर्माय. ये म्हणालो जेजू ताका. तवळ पेद्रू दोणी वयलो देंवोवन जेजू सरशी उदकाचेर चलोवंक लागलो. पूण वारें जोरान वाळटालें तें पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. तितल्यार सोम्या, म्हाका बचाव कर म्हणून ताणें बोब मारली. तक्षान जेजू हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें, उणा भावार्थाच्या कित्याक तूं दुबावलोय? उपरांत ते दोग दोनी सरतच वारें रावलें.